घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस आमच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. ह्या सकाळच्या वेळार व अपूर्वायच्या देवाचे उतार आज आमकां जण एकल्याक म्हणटा की मिका चॅप्टर 7:7 पूण हांव सर्वेस्पराची वाट पळोवन रावतलो. पण हांव सर्वेस्पराची वाट पळोवन रावतलो. म्हजी सोडवण करतल्या देवाचेर हांव भरवसो दवरतलो. म्हजो देव म्हजें मागणें आयकतलो. म्हजो देव म्हजें मागणें आयकतलो. आमचो देव आमचें मागणें आयकता गे ना आयकता. त्या खातीर मातय म्हणून शुभ वता 7व्या वळे म्हणा लागलो जेजू आज म्हज्या नांवान मागा मागा तुमी घेतल्यात. सदां तुमकां मेळटले. बडया आनी उक्ते जातले. परतून म्हणटा की जुवांव प्रमाणे शुभ वता 14 वळी 14 म्हणटा की आज म्हज्या नांवान जे कितें तुमी मागशात ते तुमकां मेळटलेच. परतून जेरोमिया प्रवाद्या पुस्तकांत 23 वळी 3 पळय. जेरोमिया चॅप्टर 33:3 आमकां आपुरबायन देवाचे उतार म्हणटा की म्हाका तुमी उलो मारा म्हाका. आज ह्या सनवाराच्या दिसा ते जीव दातराक आमच्या सोम्या सोडून अकंताच्या वेळा उलो मारया ताका आमी. कश्टाच्या उलो मारया ताका आमी. आमचे जिवीत अस्कत काय भक्ताना ताका उलो मारया. सोम्या हो सनवारचो दीस तुज्या नांवान हांव चलोवन व्हरता. कित्याक तुंच म्हज्या सांगात रावोंक जाय. तुंच म्हजे थंय रावोंक जाय. कित्याक तूं म्हज्या मुखलान वेतलो देव जावन आसाय. त्या खातीर आयचो दीस हांव तुज्या हातांत सरेंडर करता. सोम्या चलोवन व्हर आयचो दीस. आज पळय आमच्या म्हज्या हर एका दिसा आमच्या जिवितान मुखार चलता आसतना कांटे आसाच. इरारे आसाच. बेजारे आसाच. अडकळ्यो आसाच. नांव पाड करचे निंदा अडचण्यो भिरांत कावचणी पिडा हे सगळे दिसान चालत्या जिवितान आमकां येवनच आसा. ह्या सगळ्याचेर जेजू जैत व्हरून तुका आनी म्हाका सुरक्षीत तरान पावोवंक जाय त्या सुवातेर तो पावयतालोच. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर विशेष मागताना म्हणया प्रत्येक पळय एक्सोडस चॅप्टर
23 verse 20 एगडी पळय एक्सोडस चॅप्टर 23 verse 20 प आपुरबायन देवाचे उतार त्या सुवातेर म्हणटा की आमकां तुमकां वाटे राखचे खातीर तुका आनी म्हाका वाटेर राखच्या खातीर म्हणल्यार आयचे दिसाची जर्नी पैन जावं आमी भक्तिवंत मनशां मस्त मागणें करता जाल्यार आमकां त्या देवाची गरज कुमोक ताची जायचीच पळय परतून तुका वाटेर राखच्या खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. पळय आपुरबायेचे उतरे बऱ्या रितीन वाचून आज देवाचो दूत तुमच्या सांगात आसा. हॉस्पिटल वचूंक आसा गे, टेस्ट आसा गे, रिपोर्ट कलेक्ट करूंक वचूंक आसा गे, ऋणकारी तुज्या घरांत येतात गे, हे कामाक वचूंक जायना, आळसाय सगळे आंग पळोवन फटाफट आसता, निराशपण भोगताय गे. आज हे उतार कंटिन्यू माग, कित्याक देवाचो दूत तुका आदार दितलो. राखून वो देवच म्हणटा आज तुका प्रोवायड करता म्हज्या दुताक. म्हजो दूत तुका मुखार व्हरतलो, म्हजो दूत तुका राखून व्हरतलो, म्हजो दूत तुका सांबाळटलो. प्रत्येक तरां साम 91 वर्स 10 एगडे पळय आमी साम चॅप्टर 91 वर्स 10 आमकां आपुरबायन म्हणटा की देवाच्या उताराच्या दिसा कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना, शांत राव, उसांबळ जायनाका, शांत रावा, कित्याक तो देव म्हणून वळखून घेया. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना, मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशी पावची ना, मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशीन पावची ना. मुखार वाची आमी वसल्यान तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्या, तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका एकल्याक राखच्या खातीर आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिले. उतार आमच्या मोतींत आसूं न्ही म्हज्या मोगाचें न्हू, देव आसल्या कारणा खातीर, देवान आमकां राखल्या कारणा खातीर, देव आमच्या आदाराक आसल्या कारणा खातीर, देवान आमकां सल येयल्ल्या कारणा खातीर आमी चलते आसा. शिवाय आमच्या ओन चिन्नाद्वारे, आमच्या ओन सामर्थ्याने बळा द्वारे न्ही, ओनली देवच आमकां हर एक दीस चलोवन व्हरता. ही उतरां सगळे आपुरबायन आमच्या तकल्यान आज मोतींत आज कांसून दवरया. आयचो दीस आमी सुमेचे समर्पीत करून आज आयचो दीस आराम करता आसतना त्या सुमेची काकूत आनी कृपा आमी मागून घेवया. तसो जेजू आमकां आदार दितलो. गायनात भाग घेवन जण एकली त्या सुम्याक आमी अर्घ दिवया, वाकणया, दिनवासया आनी सांगाता म्हणून म्हणया. वेळार देवाचे उतार जिब्यांनी क्रियात्मक जावन आसा. हिब्रू चॅप्टर 4 वर्स 12 माग्या वेळार गायनाद्वारे उतार तुजे सुम्या जिबीत उस वाडयता, उतार तुजे सुम्या आज जिबी सुफळ करता म्हणून त्या सुम्या अर्घ दिर म्हणया. जिबीत उस वाडयता, उतार तुजे सुम्या जिबी सुफळ करता, उतार तुझे सुम्या जिबीत उस वाडयता, उतार तुझे सुम्या जिबी सुफळ करता. दैविक तुझे उतार धन्या, तुझे उतार जिबिताचे जावन आसा. सुम्या तुझ्या उतरांत सकत आसा, तुझ्या उतर आमचे अस्कत काही उणेपण नडकळ नापयसता. आज तुझे उतार आमी आयकत आसतना आमची काळजां मनां परिवर्तन कर जेजू. तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर. दैवीक तुझे उतार, अत्रे गाना जावं आयकता, मोगाळ तुझे उतार सुम्या भक्तीन सदा पाळटा. परत म्हणे आमी दैवीक तुझे उतार सुम्या, अत्रे गाना जावं आयकता, मोगाळ तुझे उतार सुम्या भक्तीन सदा पाळटा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. We worship you Lord, hallelujah. अर्घा तुका महिमा तुका वाकणी तुका जेजू. तुराय सुराय या सकाळी चढ तुका आम्ही स्तुती करता वाकणटाव जेजू. आमचे काळीज आमचे मौन आमची जिबी सर्वस्व मी तुझ्या आमकां रुबारता जेजू. सगळी रात तुवें आमकां राखून बेलाय. हो सकाळी सो दीस तुवें आमकां दिलाय सुम्या.
तुका आमी स्तुती करता, तुका आमी वाकणटा, तुका आमी दिन वाजता. आयज तूं दीस तूं आमकां चलोवन व्हरतलो देव जावन अशें म्हण तुका आमी अर्गयता सुम्या. आमच्या एक एकल्याच्या नांवान तुवें आमकां उलो मारलाय ताका तुका आमी अर्गयता जेजू. बरी भलायकी तुवें आमकां दिल्ल्याक तुका आमी अर्गयता जेजू. उसवाडपणाचो भाग तुवें आमकां फोव केला तुका आमी अर्गयता जेजू. हर एका सकाळी तूं आमकां राखून व्हरता सुम्या. सगळो दीस आमकां तूं चलोवन व्हरता सुम्या. तुज्या अपरम मोगा खातीर आमी तुका दिन वाजता, आमी तुका वाकणटा, आमी तुका दिन वाजता जेजू. हालेलुया हालेलुया. त्या सुम्याक सकाळच्यो अर्गयता आसतना हांगा असली 2 टेस्टिमनी आमी ह्या वेळार आयकूया. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जेजस. हालेलुया हालेलुया. हांव गोंयांसान उलयतां. म्हजी साक्स दिवंक, म्हजे 2 साक्स दिवंक हांव आशेतां. पयली साक्स जावन आसा म्हज्या चेड्याची सासमांची पासत हांवें ब्रदराक पेटिशन धाडलें. तेका जोर येतालो, ती जोर येवन एडमीट जाल्ली आनी ती एडमीट जावन ती सगळे टेस्ट केल्ले, टेस्ट तेचे नॉर्मल येताले. परतून तिका जोर येयलो आनी ती परतूनय ती येदवली हॉस्पिटलान आनकडे तेचे रिपोर्ट केले, तेय सगळे नॉर्मल येताले. मागीर हांवें ब्रदराक पेटिशन धाडलें. म्हणजे पेटिशन धाडटरीच ब्रदरान म्हाका वॉर्ड दिलें. तें हांवें रिपीट करीत आसलें. आज ती भयण बरी जावन आपल्या कामाचेर वयता. येदें व्हडलें अजाप जेजून केल्ले खातीर हांव जेजू कारगां दिता आनी दिन वाचता. तेजे परी दुसरी म्हजी साक्स दिवंक दिता. म्हजी दुसरी साक्स जावन आसा म्हजी सोनी पासत हांवें ब्रदराक पेटिशन धाडलें. ताका 2 वर्सांची बरी भाशेन लीव मेळो शिकोर म्हूण. आनी म्हाका ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड धाडलें, तें हांव रिपीट करीत आसलें. आज म्हजे सोनीक 2 वर्सांची बरी भाशेन लीव मेळ्ळे खातीर हांव जेजू कारगां दिता आनी दिन वाचता. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जेजस. आनी तेजे परी ब्रदरा आनी तेच्या टिमाचेर भरपूर आशिर्वाद जेजून घाल म्हूण मागता. हांव स्वीटी मंगलोर टावन. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. म्हज्या प्रेग्नन्सीन प्रॉब्लम आशिल्लें. हांव ब्रदर प्रकाशान मागूं विनंती केली. ब्रदर प्रकाशान म्हाका देवाचें उतर दिलें. हांव तें सदांच सांगतली. मे 12 तारीखीक बऱ्या रितीन म्हजी नॉर्मल डिलिव्हरी जाली आनी एक सुबीत चेडवा बाळाक हांव देवान म्हाका फावो केलें आनी हांव म्हजी बाळ हुशार आसा. देखून हांव म्हज्या धन्य देवाक काळजांतल्यान अर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. अडेर यू जीजस. हालेलुया हालेलुया. जण एकले आमी ह्या सकाळच्या वेळा इसाया प्रवादी पुस्तकान 40:1 वळी 9 ते 13 पर्यंत बो आपुरबायन आमी सांगता म्हणून ह्या वेळार हांवें तुका पृथ्वीच्या सिमांतून हाडलो आनी पयशिल्ल्या देशांतून आपोवन तुका म्हळें, तूं म्हजो सेवक, हांवें तुका विसरून काडला, हांवें तुका पयस करूंक ना. वस्त्यान भियेनाका, कित्याक हांव तुजे सवे आसा. घाबर नाका, कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. वर्स 11. पळय, तुजे रागान पेटलेले सगळे लजेक पडटले आनी अकमान भोगतले. तुजे कडेन लढाई करतल्या मनशाचो नाश जातलो आनी ते नापयस जातले. वर्स 12. तुजे विरुद्ध रावतल्यांक तूं सशी जाल्यार ते तुका मेळचे ना. तुजे कडेन झुजतात ते नांच जातले. वर्स 13. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता. हांव तुका सांगता, भियेनाका, हांव तुका आदार दितलो. भियेनाका, आज हांव तुका आदार दितलो. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी भोव आपुरबायेन आयकुया. त्या सुम्याक आज आमी अर्घा दिवया. My name is Aloysius and I am from Goa. I wish to give my testimony, thanking God for His mighty blessings received on my family. For many years, we had been struggling financially, emotionally, as well as because we could not have a house of our own. My wife and I would listen to the Divine Mercy YouTube channel regularly and would listen to the teachings of Brother Prakash and his team. We would recite the Word of God frequently. Isaiah 41:10, Jeremiah 33:3, Isaiah 40:31, Psalm 121:7, Wisdom 16:12. Many of our financial, emotional, and other problems were solved. We also were gifted by a house of our own by the Almighty. We praise and thank God for His immeasurable love and mercy that He has showered upon us. We also pray that Brother Prakash and his Divine Mercy team be blessed abundantly by our Lord Almighty. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. All glory and honor to you, Jesus. हांव मांगलोर उलयतां.
म्हज्या मम्मीचे आनी बाबाचे साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या बाबाक फाटल्या 7 वर्सांतावन पिल्वन प्रॉब्लेम आसलें. 2-3 म्हयने रिपीट जातले. लास्ट इयर ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें रिपीट करनासलें. आतां ताचें पिल्वन प्रॉब्लेम गूण जालें. तशेंच मम्मीक स्टोन प्रॉब्लेम आनी पेंगडाचें दूख प्रॉब्लेम आसलें. तें देवाच्या उतरा वरवीं गूण जालें. तशेंच आमी मागलें हर एक उपकार मेळ्ळा खातीर धन्य देवाक उपकार दिता. थँक्यू जीसस. पळय म्हज्या मोगाचेनो उतार देवाचें म्हणटा की प्रॉवर्ब चॅप्टर 24 वर्स 10 भो आपुरबायेचें उतर आयचे दीस आमकां चलो दीस पडटे देवाच्या उतराचो नियाळ करया. त्या उतरा प्रमाणे चलया. ते उतार आमच्या काळजांत आमच्या जिबितांत रोंबले जावन दी आनी क्रियात्मक जावन दी. म्हणजे खंयचे वस्तूद्वारे न्ही, खंयच्या मनशाच्या बसवणेद्वारे न्ही, इवन खंयच्या बुकाद्वारे न्ही, ओन्ली देवाच्या उतराद्वारे आमचो दीस आमी आराम करया. पळय कश्टाच्या दिसांनी तूं निराशी जाशी जाल्यार कश्टाच्या दिसांनी तूं निराशी जाशी जाल्यार तुजे कडेन उणी सकत आसा म्हूण येत. तुजे चंय उणी सकत आसा. पळय परतून एवढे कश्टाच्या दिसांनी तूं निराशी जाशी जाल्यार तुजे कडेन उणी सकत आसा म्हूण येत. आज आमी कश्टाच्या दिसांनी निराशी जाता. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू, कित्याक आमी मनशां हर एक घडी आमी अस्कतपणाक सांपडटा. कित्याक म्हणल्यार आमी अस्कत जावन परतून परतून कांगाल जाता. एक पटी आमी अस्कत जाता. एक बरें एग्जाम्पल कितल्या लोकांनी म्हाका सांगलें आयकलां. कॅन्सर म्हणल्यार तक्षण ब्रदर आमी पुरो गळोन गेला. कॅन्सर म्हण दुबाव जावं पुरो कॅन्सर आसूं पुरो म्हणलें. आमी भियोन खांपून आमी दोळांत एका भावान म्हाका बापूरबायचे टेस्टमन दिली. ब्रदर हांवें सुमार फाटल्या 18 वर्सां सिर्फ बिजनेस काम कोणाकी हांवें टायम दिवना. फ्रेंड्सांक इवन म्हज्या कुटुंबादारांक म्हज्या भुरग्यांक म्हज्या बायलेक कोणाकी हांवें टायम दिवना. फाटल्या हप्त्यान 4 दीस हांव सीक पडलो ब्रदर. आनी हांगा कितें गांठ उदी आली आनी डॉक्टर चॅक करता 99% कॅन्सर म्हणलो. म्हजी होश उडोवन गेली. पूण कितें जालां म्हाका कळीत ना. आनी हांवें दोळांत तें दुकान रडोवन सुरू केलें. त्या दीस म्हज्या घरा भितर बसलो. म्हज्या बायल भुरग्यांक सगळ्यांक सांगलें हांवें सूख आदारला. हांवें तुमकां वेळ दिवना. ती इतले म्हाका आदार दिते आसा, सपोर्ट करते आसा, ती म्हाका बुजयते आसात, म्हाका आदार दिते आसा. म्हाका एकच भोगता हांवें म्हज्या कुटुंबांतल्यान पयस आसलो. म्हज्या कुटुंबाक हांवें केअर करूं ना. म्हज्या भुरग्यांक हांवें टायम दिवना. मात्र न्ही की आयतार एमिसा वचून थोडे फावटी जायनातलें म्हाका. कितले राटोले हांवें पयशे केला जाल्यार एकच फावटी हांव भियोन गेलो. मागीर तुमच्या कॉल केला तुमच्या मागण्याक. तुमी वर्ड ऑफ गॉड दिले. 8 दीस रात आनी दीस म्हणनातल्या बरी ब्रदर हांवें होल बायबल उक्ते करून वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून फाटले व्हिडिओ पळोवन एवकरेस्तान जेजुले मागलें. 8व्या दिसा उपरांत म्हजो रिपोर्ट आयलो कांयच ना म्हणलें. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू कितली घडीत आज अशेंच घडोवन आसात. आमी निराश जाता कित्याक कश्टाचे दिसा. त्या खातीर पळय घडी सिराक चॅप्टर 2 वर्स 8 पळय घडी सिराक चॅप्टर 2 वर्स 8 पळय घडी आमी सर्वेस्परा भियेतले न्हू ताचेर विश्वास दवरा. कोण सर्वेस्परा आमी भियोन आसा समजना ताचेर विश्वास तो तुमकां सांबाळून व्हरता. तो तुमकां राखून व्हरता. ताका कळीत आसा कितले दिसा संवसारांत दवरूंक जाय. 70 वर्सां गी 80 गी 40 गी 30 गी 90 गी 100 गी 110 गी आमी नेणाव जाल्यार जितली वर्सां ताका दवरूंक आसा तितलीच वर्सां तो दवरता. आनी खंडीत जावन म्हणजे ते जिवीत आपुरबायेन आमी स्वार्थ करून कर्ज करया. कित्याक म्हणल्यार त्या जिवितान आमी म्हज्या मोगाचें सिर्फ आज मोसरान हाग्यान जिवचें न्ही. मुखार आमी आनी तुमचें इनाम तुमकां सुखचें ना. आनी तुमचें इनाम तुमकां सुखचें ना. पळय परतून म्हणटा सर्वेस्पर भियेतलो न्हू ताचेर विस्वास दवरा आनी तुमचें इनाम तुमकां सुखचें ना. वर्स 9 कडेन वाचया आमी. सर्वेस्परा भियेतले न्हू बऱ्या वस्तूंक ससनाच्या संतोषाक आनी काकुळतीक आशेवन रावा. वर्स 10 आदल्या पिळग्यांचेर नदर घाला. आदल्या पिळगेचेर तुमी नदर घाला. एक घडी भर आदली पिळगी कितें करतली. कितेंय कश्ट येवं दी कितेंय दूख येवं दी सांजे दिमेर आमोरी करता. सो दोनी हात वयर उबारून कोंत करून कंटिन्यू व्हडल्या ताळान आमोरी करतली. हांगा आमोरी केल्ली फाटल्या 4 घरांनी आयकूंक जाय आसलें. इवन म्हाका कळीत आसा आमच्या घरा सेम आसलें. आमी कश्टान मुखार आयिल्ले. हांव आमकां कश्ट येयलो जाल्यार दुसरे दिसा म्हाका कितें समस्या आसता त्या दिसा मम्मा सगळ्यांक दिमी घाल म्हूण आमी सगळे हात वयर करून मागताले.
म्हणजे मग तो भक्ती पण आदल्या पिळगेचे नदर घाल. आदल्या पिळगेने कितें केलें? लुकांत आमकां बरं येता, लुका प्रमाणे शिपतांक बरं नामान बरी 1 रुपयान बरयलें. कंटिन्यू मागून सुरू केलें. बायबलाची ओळी कंटिन्यू रात दीस उसारूंक सुरू केलें ताणें. नामान बरी 1 रुपयान बरलेलें. सर्वेस्पर तुजें तें आसा, अस्त्रम तें तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजें क्रिस्तू जेजू. भो आपुरबायन मागीर मोरी माय विनवणी करून सुरू करता. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये कंटिन्यू ती मोरी माय आमच्या ती विनवणी करनासली. आदल्या पिळग्याचेर तुमी नदर घाला. पळया सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरलेलो कोण तरी निराश जाला गी. आज तूं त्या परमोन्नत देवाचेर तूं दिश्ट लावन आसाय, ताच्या आश्रयांत रावताय, तूं बिलकुल निराश जावचो नाय. पळय हांगा म्हणटा की कोण तरी निराशी जाला. तिरासणेन ताका भिवन चलतल्यांक ताणें केन्ना तरी सांडला गी. तिरासणेन ताका भिवन चल्ले वयसल्यार केन्ना तरी तुका सांडला गी. पळय आयजाय चॅप्टर 40:29 एकडे पळय आमी देवाची उतार म्हणटा की आमकां थकलेल्यांक तो सकत दिता. तूं थकले जावं तुका सकत दितलो जेजू तुज्या सांगात आसा. आज तुका बोळ दितलो जेजू तुज्या सांगात आसा. तुजी थकावण, तुजी इराराय, तुजी बेजाराय तो पूर्ण रितीन पयस करता. आनी म्हणटा की बोळ नातलेल्यांक तो घटाय दिता. परतून पळय मिका चॅप्टर 7:8 आमकां भोव आपुरबायेन देवाची उतार आयचे आसा. म्हणटा की म्हजे वैरिणी म्हजे निर्भाग पळोवन संतोश बरी जायनाका. पळय परतून वाचचे आमी एक घडी बरं. म्हजे वैरिणी म्हजे निर्भाग पळोवन संतोष बरी जायनाका. म्हजे निर्भाग पळोवन आज संतोष बरी जायनाका. म्हजेर येयले कश्ट पळोवन देवसरा तूं संतोष बरी जायनाका. म्हजेर येयले अडकळे पळोवन देवसरा तूं हांसोवन रावनाका. म्हजेर येयली पिडा पळोवन देवसरा तूं कुशाल बरी जायनाका. मुका हांव पडली जाल्यार हांव नव्यान उठ्ठली. हे आज आमच्या भितर आसूंक जाय. हांव पडला जाल्यार हांव नव्यान उठ्ठलो. हांव पडली जाल्यार हांव नव्यान उठ्ठली. कित्याक म्हणून पळय मुखार काळोखान हांव जियेता जाल्यार सर्वेस्पर म्हजो उजवाड. जॉन चॅप्टर 8:12 म्हणटा की पळय आपुरबायन देवाची त्या वाचया. कित्याक सर्वेस्पर म्हजो उजवाड जावन आसा. आज हांव काळोखान जियेता जाल्यार सर्वेस्पर म्हजो उजवाड. आमी उजवाडाची भुरगीं जावंक जाय. त्या खातीर जावं कश्ट दूख इरारे बेजार आयला. म्हज्या वैरिणी आमची शेजारी आमची वैरिणी न्ही. परतून म्हणटा वर्ड्स आमी कन्फ्यूज करचे नाका. आमचो वैरिणी एकलो आसा लुसिफेर. तो व्हडलो वैरी जावन आसा. केदाळे आमकां सांपडोवन घालीचे म्हण ताणें चिंतचें. गोव बायलाचे मदीं उजो पेटोवचें आदलोन घालन दवरचें ताणें. म्हज्या मोगाचें न्हू ताचें काम तें जावन आसा. ह्या वेळार म्हणूंक जाय तुमी हक्कान म्हणूंक जाय काळोखांत हांव जियेता जाल्यार सर्वेस्पर म्हजो उजवाड. पळय जॉन चॅप्टर 8:12 जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणा लागलो की हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना. कित्याक संवसाराचो उजवाड जावन जेजू आमच्या मदीं आसता आसतना काळोख आमकां दवडयता. आमच्या भितर काळोख दवडयता आनी समाधान आमच्या जिवितांत तो लाभयता. त्या सुमयाक आमी अर्घा दिवया. वाकणट आसतना आमची काळजां मनां त्या सुमयेचेर समर्पीत करया. आमचे दोळे आमी धांपया. आमचे काळजार आमचो हात दवरया आनी मागया मोगाळा जेजू तूं उजवाड जावन आमच्या जिवितांत आयलाय. हर एक कश्टांतल्यान जिवीत उजवाडान भरतलो. खरो उजवाड ह्या संवसारांत तूं जावन आसाय. आमचो आदार, आमचो आसरो, आमचो जीवदाता तूं जावन आसाय. तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वाकणटा, तुका आमी दिनवासता आसतना आयसीयूत आसता, वेंटिलेटर आसता, मरणाच्या तळेर आसता, लास्ट स्टेजीर आसल्या एग्जाम बरोवच्या भुरग्यांक आज कोविडान कश्टांतल्या जावं फ्रो कॅन्सरान वळवळतल्या, कोणाचो केमो आसा, कोणाचे डायलिसीस आसा, जावं फ्रो कोणी आज हॉस्पिटलांचे टेस्ट वता, जावं फ्रो आज रिणाचे विंगड विंगड समस्यान कश्टाच्या जणेकला तुज्या भुरग्यांक तुज्या रक्तान नितळ कर, आशिर्वादीत कर, बेसवानी बर तुजे उतर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. सगळ्या वायटांतल्यान विघ्नांतल्यान अनवरांतल्यान सगळ्या बंदकाणींतल्यान सुटकांनी चडवण पळय आशिर्वाद असो दीस आम्हा सर्वांचो तस जेजू आम्हा सर्वांक चलून व्हरून दी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तरान आमी हर एका दिसा अनाउन्स करना सगळें आमच्या रेसिडेंट विशयांत परतून एक पटी हांव तुमकां सांगता की ऑक्टोबराच्या 1 आनी 2 तारखेर आमची रिट्रीट आसतली, व्हडलें कन्वेन्शन आसतलें बँगलोर
पहिल्या तारखेर ऑक्टोबरचे 1 तारखेर सांजे 3 तावन 8 वरां पर्यंत हांव आनी फादर फ्रँकलिन डिसोजा ते स्वता आसतले आनी तांचे बिस्प आर्चबिस्पांनी आसतले. दुसरे 2 ऑक्टोबर सकाळी 9 तावन 5 विशेष मागणे आसतले. हांव फादर रोशन मोंतेरो आनी दुसरे याजक आमचो आर्चबिस्पान ते स्वता आसतले. बँगलोरची, जांफ्रो, चिक्कमंगळूर, हासन, इवन त्या सिटीचे सगळी येया तुमकां ते स्वता रावंक वेवस्था आसतली. आय थिंक मुखल्यासनी हांव तुमकां अनाउन्समेंट करतलो. ह्या कन्वेन्शना खातीर तुमी बऱ्या रितीन एक आमचे पदानामान बरें जण एकल्यांनी मागूंक जाय, जण एकल्यांनी मागूंक जाय. तसो जेजू आमकां जण आशिर्वादीत करूं दी, बेसांवांनी भरूं दी. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. I am Flona from Mumbai. I was looking for a change in job for quite a long time. I had given my resume to my friends and had put in the job portal, but had received no reply from anywhere. I had lost hope and confidence in me. One day, my husband gave me Brother Prakash's number and told me to message him. I messaged Brother Prakash and received the word of God, and I recited it daily. And within a week, I received a call for the job interview, and by next week was selected for the job in the new company. Thank you, Lord Jesus, for making the unexpected thing possible. Also, I would like to give the testimony on behalf of my parents. They were struggling to get the property transferred in their name for a long time. There were many obstacles coming in our way. I messaged Brother Prakash and recited the word of God given to me by him daily. And on 18 September, my mother called me and said that the property has been transferred in their names. I thank you, Lord Jesus. I adore you, Lord Jesus. I praise you, Lord Jesus. I love you, Lord Jesus. Thank you for everything. Also, I would like to thank Brother Prakash and his team for praying for us always. Thank you. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरतान उलयतां. हांव म्हजे टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. पयल्यान पयलें हांव देवाकर घालितां इतले व्हडले आचार्य केल्ल्या खातीर. म्हाका आंगार फटी पडून जोर खरूच उठिल्ली. कशें कालें करचें म्हणून म्हाका कळना. सगळ्यांनी म्हाका हॉस्पिटलाक वचून डॉक्टरा कडेन दाखोवंक सांगलें. बट हांवें दनपारच्या 3 वरांच्या मागण्यांत, सकाळच्या मागण्यांत आनी रातीच्या मागण्यांत हांव कित्याक सर्वीस प्रकाश आसा म्हणलें कितेंच ना म्हणलें हें वाक्य रिपीट करन देवा वयर भरवंस दवरून मागून आसली. 1 हप्त्यांनी म्हज्या आंगांत आसले खरूच गेले, फटी गेली आनी ते तांबडे मार्क्स ते पुरा मायाक जाले. ते उपरांत 2 दिसांनी म्हाका ताळो दूख उठलो. रातीक म्हाका न्हीद येवून नासली. जोर ताळो दूख. दुसरे दीस 3 वरांच्या मागण्यांत हांव हात वयर घालून मागून आसली. मागणें काबार जाताना हांवें दोळे उक्ते करतना म्हजे ताळो दूख उणें आसलो. राती कंप्लीट गूण जालो. दुसरे दीस म्हाका ताळो दूख नासतना हांवें खंयचें वखद खाण घेवना. बट हांवें इतलेंच मागलें की कित्याक सर्वीस बराक आसा तें म्हणलें कितेंच ना. इतले व्हडले आचार्य केल्ल्या धन्यदेवाक हांव अर्गां पठयतां. तशेंच म्हजे खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या सगळ्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. देव तांचे वयर दराळ आशिर्वादां घालूं दी. तांणी करच्या ह्या बऱ्या कामांत देवाची विस्तार आशिर्वाद आसूं दी म्हणून मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव कोडयाळतावन उलयतां. हांव म्हज्या नवऱ्याचे टेस्टिमनी दिवची म्हणून आशेतां. थोड्या दिसा आदीं म्हाका चिकन पॉक्स पडले आंगार आनी हांव गूण जाली. म्हजो न्हवरो इज्रायलांतावन आयिल्लो 2 म्हयन्या पयलें आनी 26 ताचे PCR टेस्ट जावन कोरोना टेस्ट नेगेटीव येवन 27 तो बऱ्या रितीन इज्रायलाक पावलो. काल 31 मेयाच्या 31 सकाळी म्हाका कॉल करून म्हाका आंगार पडला, म्हाका चिकन पॉक्स जाला म्हणालो. हांव मस्त भियेली. काल्याक म्हळ्यार तो थंय केअर टेकर जावन काम करता. ताका थंय कोणी पळोवची नात, कोणी नात. उपरांत तेच ताका आयल्यार ते तेजे एम्प्लॉयीक येता म्हणून एक भंय आसलें.
हांव सकाळीं हांव जेरिको मागण्यान भाग घेतली 3 वरांच्या मागण्यांत लायव्ह चॅटांत हांवें म्हजें पिटिशन घालें आनी दिंबेर पडून हांव देवा लागीं मागली. जेरिको मागण्यान सांजेर हांव मागण्यार आसतना म्हज्या नवऱ्याचे कॉल आयले आनी म्हाका ताणें सांगलें ते हीट बॉयल्स घे, ते चिकन पॉक्स न्ही म्हणून डॉक्टरांनी सांगलें म्हणून. हांव काळजांत हांव धन्य देवाक इतलें अर्घ दितां की म्हजे मागणें आयकल्या खातीर म्हज्या नवऱ्याक चिकन पॉक्स न्ही म्हणून सांगून ते हीट बॉयल्स म्हणटना देवा हांव तुका अर्घां दितां, वंदन तुका सोम्या जेजू, अर्घां तुका सोम्या जेजू, होकलाप तुका सोम्या जेजू, इतले व्हड अजब केल्ल्या खातीर म्हज्या नवऱ्याच्या लायफांत. आमच्या खातीर दीस रात मागच्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव काळजांत उपकार दवरतां. ब्रदर प्रकाश आनी तुमच्या टिमाक देव भरपूर आशिर्वादांनी भरूं आनी सर तुमच्या घरच्यान देव तुमकां पावूं. तुमचे मिसांव आनी केसडत संवसार भर ते प्रसार जावं दी म्हूण हांव देवा कडेन मागतां. अर्घां तुका सोम्या जेजू, होकलाप तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू. थँक्यू ब्रदर प्रकाश आनी टीम. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव लिल्ली, हांव मुंबयतावन उलयतां. ह्यो म्हज्यो टेस्टिमनी. पयली साक्ष जावन आसा. म्हाका जुलायच्या 12 तारखेर म्हज्या दाव्या कुशीच्या ब्रस्तांत गांठ आसा म्हणून कळ्ळी. बायोप्सी करतना कॅन्सराची गांठ म्हणून कळ्ळी. मागीर आमी टाटांत ट्रिटमेंट सुरू केलें आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक मागोवंक सांगलें. ताणें देवाचें उतार दिलें. आमी सदांच मागोवन रावल्या आनी फादरी माद्रींनी मागण्याच्या मनशांनी म्हजे पासत मागलें. म्हाका सर्जरी करूंक सांगलें. ती बऱ्या तरान जाली. मेयाच्या 6 तारखेर म्हजी संपूर्ण ट्रिटमेंट जालें आनी म्हाका जेजून बरें केलें. म्हाका बरें केल्ल्या धन्य देवाक अर्घां दितां. दुसरी टेस्टिमनी 2 भयणीक वंकूत काडे आशिल्ली. ते दाडा हांवें प्रकाश ब्रदराच्या मागण्यांत मागिल्लें, ती बरी जाल्या. तिसरी टेस्टिमनी म्हज्या धुवेक बरी सैरीक मागिल्ली, ताका बरी सैरीक पाव जाल्या, आतां काजार आसा. तशेंच म्हज्या धुवाक LLB बरें रिजल्ट येवंक मागिल्लें, ती पास जाल्या. चवथी टेस्टिमनी एक चेडवाक मागिल्लें, तांच्या गांज सारस विकतेल्या चेड्याच्या हातांतल्यान भायर काडूंक. तें त्या चेड्याथावन भायर आयलां. ह्या म्हज्या कश्टांत आसतना मागिल्लें देवान म्हाका पुरा दिला आनी दुसरी बेसांवी दिल्यान. त्रियेक देवाक हांव काळजांत अर्घां दितां आनी प्रकाश ब्रदराक आनी ताच्या टिमाक देव आशिर्वाद घालूं दी म्हणून मागतां. अर्घां जेजू, वगळाप जेजू, स्तुती जेजू.